उपदेशक उलोवपाक उटावळ करूं नाका. देवाच्या घरांत तुजीं उतरां मेजून उलय. मेलोत तश्यो बासावण्यो करिनाका, कित्याक देव सर्गार आनी तूं संवसारांत आसा. चड उस्के काडल्यार चड वायट सपनां पडटात. जाणपांतल्यान पिशापणां उक्तीं जातात. तुवें देवाक आंगवण केल्यार ती बेगीनूच पाल, कित्याक देवाक पिशे आवडनात. तुजी आंगवण पाल. देखून तुवें कोत्ताय म्हणलोलें तें बेगीनूच कर. आंगवण पालूंक नासलोल्या परस करूंकूच नासल्यार अदीक बरें. तुजे जिबे वरवीं गुन्यांवकार जावं नाका आनी उपरांत ही म्हजी चूक जाली म्हणून संदेशकाराक सांगो नाका. तुजेर रागार जावंक आनी तुवें केलोल्या सगळ्या वावराचें निसणटोन करूंक देवाक कित्याक रागार कोत्ताय? जायते भुलींतल्यान निर्फळाय आनी जाणकोक येता. देखून देवाक भिये. जर एका गांवांत गोरिबाक पिलून ताचेर अन्याय जाता तर अजाप जावं नाका, कित्याक थंयचो दर एकल्या अधिकाऱ्या वयर ताच्या वयल्या अधिकाऱ्याची आनी ताचे वयर आसलोल्याची नदर आसता. पूण शेतांत पिकता तें सगळ्यांच्या फायद्याक. राजाक लेगीत ते पिकेचो वांटो मेळटा. दुडवांचो मोग कोत्ता ताका दुडू पावना. गिरेस्त जावंक सोदता ताका केन्नाच जाय तें मेळना. हें निर्फळ. खूब वेपार आसता थंय खूब लुचकां आसतात. जितलो तूं गिरेस्त जाताय तितलो तुवें अदीक लोकांचो पोसचो पडटा. तुका फक्त आपूण गिरेस्त जालां म्हणपाचें समाधान मात जाता. एका वावराड्याक पोटभर जेवंक नासत, पूण ताका शांत आनी उस्क्या मेकळी न्हीद पडटा. गिरेस्ताक इतली गिरेस्तकाय आसता की तिच्या हुस्क्यान ताका मातूय झें पडना. ह्या संवसारांत सुर्यापोंदाक हांवें आनीक एक कनिश्टाय पळयल्या. फक्त दोळे भर पळोवपा शिवाय ताका आपल्या नफ्याचो कसलो फायदो जाता? आपल्या गरजेच्या वेळार वापुरपाक लोक आपल्या गिरेस्तकाय एकठांयतात आनी कसल्याय तरी वायट प्रसंगाक लागून सोंपयतात. ताका एक पूत जल्मता आनी ताका दवरपाक हाचे लागीं कांयच नासता. आपले आवयच्या कुसव्यांतलो तो विंगलो आयलोलो आनी तो विंगलोच वेतलो. आपणे कोश्टांनी जोडलोली एकूय वस्त ताका आपणा बरोबर व्हरपाक मेळना. आनीक एक व्हड अनीत हांवें पळयल्या. वयर तो आयला तसो ताणें वचूंक जाय. तर इतलेय कश्ट करून ताका कसलो फायदो जाला? वाऱ्याक धरूंक ताच्या फाटल्यान धांवलोल्या भाशेन. जेन्ना तो आपले उरलोले दीस कालोखांत पश्चातापां जायत्या दुखींनी पिडेंत आनी संतापांनी सादता. देखून म्हजी आटापणी अशी, देवान दिलोल्या जिवीतभर आपणें जें कितें जोडलां तें खावप, पिवप, जेवप आनी भोगप. हातूंतच की खरें दादोसपण मेळटा, कित्याक हें ताचें नशीब. आनी जेन्ना कोणाकूय देव गिरेस्तकाय आनी भाटां बेसां दिता, ताका ती भोगपाची तांक दिता आनी वावर करपान दादोसपण दिता. हें एक देवाचें देणें, कित्याक जितलो काळ देव ताचें काळीज खुशालकायेन भरता तेन्ना ताका वेळ सोदता तें कळचेंच ना. देवाचें उतर हें.